ज्या पद्दतीन लास्ट टायम चतुर्थीच्याच दिसांनी सरकारान हिशोब सांगलो की आमी इतले इतले ब्रिजीस केले, इतले इतले रस्ते केले म्हणून, ताजो हिशोब ऑलमोस्ट 3000 कोटीचेर वता, मोर दॅन दॅट. म्हजें म्हणणें इतलेंच की इंटरनल रस्ते करपाक सरकारा कडेन पयशे नाशिल्ले किंवा तांच्यांनी पयशे थारोवं ना, बजेटान प्रोविजन करूं ना, फायनान्शियल प्रोविजन करूं ना काय, हो एक मुद्दो आसा. ताज्या नंतर हांवें स्वता कालांगूट वचून जस्ट 2 दिवस पयलीं हांवें एज्युटेशन केलें. हांव तें एक मोठो होणको पडिल्लो थंयसर, तो म्हाका दिसता एवरी इयर पडटा आनी 5 वर्सां जालीं शेगीत तो थंयसर पडटा, कोणाच्याच नजरेक येना. म्हणजे सरकाराचें जें PWD खातें आसा तांचें लक्षान येना काय, हो दुसरो मुद्दो आसा. आनी तिसरो मुद्दो, आज संपूर्ण गोंयभर रस्त्यांची सामकी म्हणजे चाळण जावन पडिल्ली आसा. आतां मजा अशी आसा की हे स्मार्ट सिटी म्हणून जे काही प्रकार तयार केल्ले आसा, कळ्ळें न्ही, आनी स्मार्ट सिटीच्या नांवान रायबंदचे रस्ते एकदम खणून उडयल्ले आसा. ह्या रायबंदच्या रस्त्यांक म्हाका सांग, लोक थंय रावता, रहिवासी, तांच्यांनी यो वचप कशें हें विचार करपाची गरज आसा न्ही. आनी सरकारान त्या पद्दतीन म्हाका दिसता त्वरीत तो रस्तो तांच्यांनी खुलो करपाक जाय. आनी ज्या पद्दतीन रायबंदकरान सांगिल्लें आसा की 31 तारखेक जर सारकें जायना जाल्यार आमी थंयसर आंदोलन करतले, हें तांचें गाराणें एकदम बरोबर आसा. आनी तांच्या बरोबर हांवूय बरो जातलो, म्हजोय तेंको तांकां आसतलो. आता पळोवंक गेल्यार खूब लोकांक त्रास जाता खरें, पूण हितून आतां पळोवंक गेल्यार CMन खूब स्टेप घेतलेलो आसा. आतां हे लोक हितून पळय जाल्यार सगळ्यांचे अवेरनेस पळय जाल्यार CMन प्रोटेस्ट हे घेतलेलो आसा, एक्शन घेतलेलें आसा. आनी CMन जाता तितले आमचे PWD इंजिनियर आसा, जे कोण ऑफिसर आसा, जे पळय इन्सिडंट पळय रोडाक पळयता, तेंचेर खरी तर खर कारवाई त्यांनी करपाकूच जाय. कित्याक नाजाल्यार हे प्रकरण आनी वाडत जाल्यार सरकाराकूच त्रास आनी सगळे तालुकाक आनी सगळ्या गाडयांक त्रास जाता. ते खंय तरी मातशें निवळटलो जाल्यार मातशें ते पॅचअप करून फायदो ना. पॅचअप करता पळय कोंकणी घालता ते मातशें बंद करचें. कोंकणी मातशें आयज जाता, परत तेजें लेवल वयता, मागीर खंयच्या खंय वयता, स्लीप जाता, खूब जाण तेजेर स्लीप जावन पडटा. त्या पेक्षा सरकारान जाता इतलें ताबडतोब एक तर खंय तरी रोड बंद करून खंयचो तरी एक दीस एक स्टेप घेवन एक रोड आहा ताचो लेवल करून उडोवपाक जाय. आतां कित्याक आमी कोणाच्या बाबतींत आमी सरकारा बाबतींत कांय उलोवंक शकना, कित्याक जाता तें कोण काम करता, दिल्लें काम करता ती खंयच्या ते कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्लें आसा तो कॉन्ट्रॅक्टर सारको करिना. तेजेर जाता इतलें सरकारान जाता नियंत्रण दवरूंक जाय. आनी आतां दवरलेलें आसा, जाता ते CMन पयर सांगलेलें आसा, आपूण खूब सगळ्यांचेर नियंत्रण दवरता, पूण अशें तें खर नियंत्रण दवरूंक जाय. सगळ्यांचें हितून आमचेच न्हू, सगळेंच आतां पणजेच न्हू, ऑल गोवा पळोवंक जाल्यार ते लोक तेच उलयता. जाता इतलें लोकांचें तो नियंत्रण करतलो जाल्यार रस्त्याच्या बाबतींत पयलीं म्हणटा ते जे ऑफिसान बसता पळय न्हू, तांकां रस्त्यार हाडूंक जाय. तांकां जाता इतले जे ऑफिसर जावन तेंचे सुपरवायझर ते इंजिनियर जे आसता पळय न्हू, तांकां ऑफिसान बसपाचें तांकां हें करूंक जाय. जाता इतले स्टेप तांकां रस्त्यार धाडूंक जाय. जाता इतलें तेंचें ते कितें कवरेज करपाक खंय तरी कितें तरी रोड खंय हें आसा, डॅमेज आसा, खंय लक्ष घालून तांकां तरी हें करून डॅमेज आसा तें मातशें तरी लेवल करपाक. CM प्रमोद सावंतान चवथ जावच्या पयलें एक एश्युरन्स दिल्लें की गोंयान जे पोर्ट होल्स आहा ते आपण काडून दितलो, हो तें काम करून दितलो म्हणून. आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक जे स्टेटमेंट काडपाक आनी एश्युरन्स दिवपाक आयकोतोच तान बूक न्हिवता. जालें पळय तें दिसता, रोखडेंच काडलें स्टेटमेंट जालें पळय तें दिसता. पूण सॅड टू से उतराक तो स्टेटमेंट काडटा तेजे वालोर मेळना, कामान जायना. आयज अहे रस्ते आमचे पाड जाल्ले कडेन आहा. काल रायबंद्रा एज्युटेशन केलें, काबार जाले रस्ते तिन्या स्मार्ट सिटीचें काम तें उपारना कित्याकूच. पळय हांव म्हाजो फाल्यां एक व्हिडियो काडून धाडटा. हो कोल्लिमचो मायभाटान सुटया म्हजो रस्तो 40 वर्सां जालीं तो पाड जाल्ल्या कडेन हांव पोर्ट होल चलोवपाक जायना व्हेकल, तो एक काडटा. असली अश्युरन्सान दिवन बाबा चिंचेर मातशें हें काम खरें करपाचें. तेज्याय पयलीं दिल्ली आसली 31 आनी हें म्हणून डिसेंबर 31 जायना.